सद्याक आमी आसा जुवारीनगर आनी आमच्या फाटल्यान आमकां दिश्टी पडून येता बिट्स पिलानी के बिर्ला कॅम्पस हांगा. आनी एक आमी हांगा आयिल्ले एक मुखेल कारण म्हणजे काल हांगा एक 20 वर्सांचो भुरगो कुशाग्राज जैन म्हणटा तो एक थर्ड इयर कंप्युटर सायन्साचो भुरगो, तो खंय स्टुडंट काल हांगा मरण पावलो आनी हॉस्टेलान ताजी खंय एक मृत बॉडी मेळ्ळी आनी हाजे मागीर एक मोठो बोवाळ पडलो. इनिशियली लोकांनी म्हणलें खंय तरी सुसायड केलें, कोणें म्हणलें रेटॉल खालां, कोण म्हणपाक लागले फांसी घेतल्या. आनी जेन्ना ही घटना घडली, पुलीस जेन्ना हांगा आयले, तांच्यांनी खंय तरी तांच्यांनी सांगलें की सुसायड is ruled out. आनी उसरा लेट बिट्स पिलानीन एक स्टेटमेंट काडलें की तो भुरगो न्हिदेनूच मेलो अशें ही न्यूज जाली. पूण हाजी एक मुखेल कारण म्हणजे काल खंय तरी ही घटना जी घडली ती दनपारां शेनवारा घडली. आनी जे आमकां सुत्रां कडेन इन्फॉर्मेशन मेळटा, कुशाग्राज जैन म्हणटा तो एक ऑगस्ट 11 तारखेक हांगा आयिल्लो आनी एकाडेमीक इयर चालू जाता म्हूण तो हांगा आयिल्लो. आनी जेन्ना काल ताजो बापूय ताका फोन करतालो, तो खंय रिस्पॉन्स दिवंक ना जालो. आनी जेन्ना बापायक चिंता जाली, ताणें खंय आपले फ्रेंड, ताजे भुरग्याच्या फ्रेंडाक फोन मारलो आनी ताणें मागीर वॉर्डनाक तो फोन मारलो. आनी हॉस्पिटलाच्या वॉर्डनान जेन्ना दार ओपन केलें तेन्ना तांकां कळून आयलें की तो भुरगो मरण पाविल्लो आसा. सद्याक वेर्णा पुलिसान इन्वेस्टिगेशन चालू केल्ली आसा, ते सायटीर हांगा आयिल्ले आसा. पूण whether it is suicide, natural death, unnatural death हें ओन्ली आफ्टर पोस्टमॉर्टम कळटलें. सद्याक बॉडी पोस्टमॉर्टमाक व्हेल्ली आसा आनी एकादी तेजें पोस्टमॉर्टम फाल्यां जावंक शकता. पूण हो एक मुखेल प्रश्न असो आसा की हें एक बरें डिस्टर्बींग पॅटर्न जावन पडलें आसा की येदें व्हडलें कॅम्पस आनी very prestigious institution, one of the biggest in Goa म्हणपाक शकता आमी, पूण हातून एक असो पॅटर्न आसा डिस्टर्बींग सारको, म्हणजे गेले 9 म्हयन्यां भितर चार भुरग्यांचें हांगा मरण जाल्लें आसा. आनी जें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा, हाजे पयल्यो ज्यो तीन भुरगे मरण पाविल्ले, they had committed suicide. जे आमकां डिटेल्स आमचे कडेन आसा, डिसेंबर 2024आन ओम प्रियान सिंग हो second year dual degree student आशिल्लो उत्तर प्रदेशाचो, ताणें खंय सुसायड केली. थोड्याच म्हयन्या मागीर जेन्ना मार्च 2025 जालें, तेन्ना आनी एकटो थर्ड इयर स्टुडंट अथर्व देसाय हाणें आपलो जीव दिलो. आनी मे 25आन भितर 20 वर्सांचो भुरगो कृष्णा कसेरा हो सेकंड इयर एमएससी केमिस्ट्रीचो भुरगो आनी बी इलेक्ट्रिकल जो करतालो, इन्स्ट्रुमेंटेशन स्टुडंट आशिल्लो, ताणें जीव दिलो. आनी ताची बॉडी जेन्ना मेळ्ळी तेन्ना एक हांगा मोठो बोवाळ जालो. जेन्ना ताजे पेरंट्स हांगा आयले, तांच्यांनी एलिगेशन केले, फावल प्ले म्हूण बोवाळ घातलो आनी बॉडी घेवपाक ते तयार जायना जाले. हांगाच ह्याच जाग्यार आमी जाणा तांच्या पेरंट्सांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आनी एक मोठो बोवाळ जालो. तेन्ना बिट्स फुडें आयले आनी तांच्यांनी हें सगळें डिनाय केलें. आनी अशेंच बोवाळान भितर एक अशें कळून आयलें की खंय तरी प्रेशरा खातीर, आतां हें येदें व्हडलें कॉलेज, हांगा बरे बरे भुरगे शिकतात, खंय तरी एड्युकेशनाच्या प्रेशरा खातीर जावं आनी कितें रिजना खातीर हांगा भुरगे कंटिन्युअसली जीव दिता काय असो एक मोठो प्रश्न आयलो. त्या टायमाचेर गव्हर्नर आशिल्लो गोवा गव्हर्नर पी एस श्रीधरन पिल्लय आनी तांणी तांच्यांनी जेन्ना हें सगळें नोंद घेतली, खंय तरी 9 म्हयन्यां भितर, 8 म्हयन्यां भितर तीन लोक मरता, सुसायड जाता, तेन्ना एक खंय तरी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी ताजे भितर इंटरवेन्शन करता. आनी श्रीधरन पिल्लय हे गव्हर्नरान तेन्ना एक इन्क्वायरी बसयली आनी तांकां बिट्स पिलानीक एक रिपोर्ट दिवपाक लायलो. आनी हो जो बिट्स पिलानी कॅम्पस आसा, तांच्यांनी तो रिपोर्ट दिल्लो. आनी जेन्ना आमकां कळून येता की तेन्ना बिट्स पिलानीन सांगिल्लें की खंय तरी तें करिक्युलम जें आसा तें रिवायज करता, खंय तरी एडिशनल कावन्सिलींग क्लासीस घालता, खंय तरी भुरग्यांक एक चड स्ट्रेस जालें जाल्यार एग्जाम पोस्टपोन करून डिफर करपाक मेळटा तशें ऑप्शन दवरता, मेंटल कोर्सीस रेडी करता आनी खंय तरी सपोर्ट सिस्टम दिवपा खातीर तांच्यांनी सांगिल्लें की we are also willing to give various हें कावन्सिलींग टू the students आनी नवे नवे कोर्स तांकां घेता अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. पूण काल जेन्ना चवथो भुरगो मरण पावलो, एक खंय तरी एक मोठें प्रश्न चिन्न पडटा की whether the students are being pressure, are facing pressure because of the curriculum or there is some other issue. खंय तरी जायते भुरगे मरण पावता. बापूय आवय जेन्ना इतले पयशे म्हणून एक बरे भुरग्याचे फ्युचराक जेन्ना धाडटा आनी जेन्ना हांगा भुरगे मरण पडटा, खंय तरी एक एडमिशनाचेर बोटां खंय तरी दाखो लोक दाखयता. आनी हाका लागून खंय तरी लोकांची डिमांड सद्याक तरी एक पॉलिटिकल इशू जाल्लो आसा. आनी सद्याक आमकां जे रिएक्शन सद्याक येता, काल लिडर ऑपोजिशन युरी आलेमांव हांच्यांनी सांगिल्लें आसा की गेल्या 3 वर्सान एटलिस्ट णव भुरग्यांनी तरी जीव दिल्लो आसा for academic pressure in Goa. आनी तांच्यांनी सांगिल्लें आसा की we cannot lose students over study pressure, the government must look in to रिविजिटींग the syllabus and support system. हें सद्याक आमकां पॉलिटिकल रिएक्शन येवपाक लागिल्लें आसा. खंय तरी एक भुरग्याच्या मरणान, एक स्टुडंटाचें जेन्ना मरण जाता, खंय तरी पॉलिटिकल प्रेशर, पॉलिटिकल इंटरवेन्शन, एडमिनिस्ट्रेटाचे, एडमिनिस्ट्रेटीव मॅनेजमेंटाचें इंटरवेन्शन अशें जावन खंय तरी एक सुटावो काडचो पडटलो. आनी खंय तरी we have to come to a concrete solution where the children are not put under pressure now, जावं तांकां चड कावन्सिलींग दिवची आनी खंय तरी मरणां खंय तरी बंद जावची. सद्याक तरी जो चवथो भुरगो काल मेल्लो आसा, ताजे खंय बॉडी पोस्टमॉर्टम व्हेल्ली आसा. Postmortem results are not out, पूण as of now the good news is की सद्याक तरी सुसायड तांच्यांनी रूल आउट केला. पूण तरी आसतना थोडें स्पेक्युलेशन आसा की एखादी भुरग्यान पॉयजन घेतलें आसतलें, अशें कितें. That will come to know only after the postmortem is done. सद्याक चार भुरगे मरण पाविल्ले आसा आनी सद्याक हे जे चवथे भुरगो जो मेला, ताजो इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.